Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. ह्या लोकशाहीच्या देशान म्हाका आतां पयल्या फावट म्हाका आतां मतदान करपाचें चान्स मेळ्ळा. तेतून म्हाका खूब प्रावड फिलींग येता आनी खूब रिस्पोन्सिबल आसा अशें दिसता. तांकां हांव सांगूंक शकता, तुमी आतां बऱ्या हितूर भायर येवचें घरांतल्यान आनी वोटींग करचें आनी आमच्या गोंयाक आनीक सशक्त करपाक, स्वयंपूर्ण करपाक मत दिवचें. Being a first new voter, I was very nervous. But I think the where I voted, I expect that my vote goes in the right thing. Means I thought it will be EVM machine or kind of things. That's तुका पयलीं खबर नाशिल्लें बॅलेट पेपराचें म्हणून? ओके. हांवें आयज हांगा फर्स्ट टायम वोट केला आनी म्हाका एक खूब रिस्पोन्सिबल सिटीजन कशें दिसता आनी ह्यान फुडें केन्नाय वोटींग आसतली तेन्ना हांव सदांच वोटींग करपाक पयलें आसतलें. फर्स्ट टायम वोटींग करता न्ही? हय, हे एक्सपिरियन्स खूब बरें आशिल्लें आनी खूब प्रावडली दिसता की हे सगळे आतां हें मेळटा आनी अशेंच फुडें फुडें अशेंच आमी फुडें हें करतली, वोट करतली आनी हे फुडें आमचें हें व्हरतली. आयज जिल्हा पंचायतीच्या फर्स्ट टायम म्हाजें वोट आसा तें म्हाका वोट करून बरें दिसलें आनी हांव म्हाजें न्यू हें फर्स्ट टायम. फुडलो आतां जिम्मेदार नागरीक कसो वचतलो आनी हेका फुडें सपोर्ट करतलो.